लग्न उत्सवाची ओपार. अध्याय 20:2. जेजू परत्यान लोकां लागीं ओपारेंनी उलयलो. सर्गींचे राज अशें म्हणयेत. एक रायान आपल्या पुताच्या लग्नाक एक वराजेवण दिलें. जांकां वोवळीक सांगलेली तांकां आपोवन हाडूंक म्हूण आपल्या चाकरांक ताणें धाडले. पूण ते येवंक आयकले नात. जेवणाक आपयल्या सरशी परत्यान दुसऱ्या चाकरांक धाड ताणें सांगयलें, "म्हजें जेवण तयार जालां. म्हजे पाडे आनी पुश्टी जानवरां मारल्यान. सकाळीं आयतें जालां. लग्नाच्या उत्सवाक येया." पूण कांय गणने करिनासतना ते आपापल्या कामाक चलतच रावले. एकलो आपल्या शेताक गेलो, दुसरो आपले आंगडी गेलो. हेरांनी चाकरांक धरले आनी तांचे विकलाप करून तांकां जिवेशी मारले. ही खबर आयकून राय रागान पेटलो आनी आपली सैन्यां धाड त्या खुनीगारांचो ताणें संहार केलो आनी तांचें शहर भस्मून सोडलें. उपरांत ताणें आपल्या चाकरांक आपोवन म्हळें, "वराजेवण तयार आसा खरें, पूण आपयल्या वोवळ्यांक तें फावो ना जालें. देखून वचा तुमी राज्य रस्त्यांनी आनी जितले तुमकां मेळटात तितल्यांकी लग्न उत्सवाक आपोवन हाडा." अशें ताचे चाकर वाटावाटांनी गेले आनी मेळ्ळल्या समेस्तांक बऱ्यांकी खोट्यांकी तांणी जमो केलें आनी लग्नाचो माटोव सैर्यांनी भरलो. सैर्यांक पळोवंक राय माटवाक आयलो आनी थंय लग्नाची न्हेसोण न्हेसनातलेल्या एकल्याक ताणें देखलो. रायान ताचे लागीं विचारलें, "इश्टा, लग्नाची न्हेसोण नासतना कसो तूं हांगा भितर सरलोय?" पूण ताणें जाप काडली ना. तवळ रायान चाकराक सांगलें, "ताचे हात पांय बांदून ताका भायल्या काळोखांत उडया. थंय जातलें रडणें आनी दांत किर्लोवणी. कित्याक आपयले साबार आसात पूण विंचून काडले थोडेच." तिरवोबांचे विशयांत सवाल. तवळ फारिझे फाटीं गेले आनी जेजूक ताच्याच उतरांनी सांपडावंक तांणी एक मतलब केलो. अशें आपल्या शिसांक तांणी हेरोदीच्या पक्षवादी सांगाता जेजू सरशी धाडले. ते येवन म्हणाले, "मेस्त्री, तूं सत्वादी म्हूण आमी जाणाव. सता प्रमाणें देवाची वाट शिकयतना तूं कोणीय मनशाची पर्वा करिनाय, कित्याक मनशाच्या तोंडा पुरतें उलोवन नेणाय. तर तुका कशें दिसता? सांग आमकां, रोमाच्या चक्रवर्तीक आमी तिरवो दिवच्यो? आमच्या कायद्याक समा की विरोध?" जेजू तांचो घात जाणा आसून म्हणालो, "कपट्यांनो, कित्याक तुमी म्हाका पास मांडूंक सोदतात? तिरव्यांचें एक नाणें म्हाका दाखया पळया." तांणी एक नाणें ताच्या हातांत दिलें. "कोणाचें हें रुपणें आनी कोणाची ही लिपी?" विचारी जेजू तांचे लागीं. "चक्रवर्तीची" म्हणून जाप दिली तांणी. जेजू तांकां म्हणालो, "तर चक्रवर्तीचें चक्रवर्तीक दिया आनी देवाचें देवाक दिया." ही जाप आयकून ते विस्मीत पावले आनी ताका ते सोडून चल्ले. पुनर्जिवनपणा विशयांत सवाल. त्याच दिसा थोडे सादुसेव जिवंतपण ना म्हणटले ते जेजू सरशी आयले आनी अशे सवाल करी लागले, "मेस्त्री, मोयजेन सांगलां, कोण एकलो भुरगें नासतना मरत जाल्यार सरल्याच्या भावान ताचे विधव बायले लागीं लग्न जावन सरल्या आपल्या भावाक संतत उत्पन्न करी जाय म्हणून. तर आमचे मदें 7 जण भाव आसले. पयलो लग्न जालो आनी भुरगें नासतना मरण पावलो आनी अशें आपले बायलेक ताणें आपल्या भावाक सोडली. तेच परी दुसऱ्याक, तिसऱ्याक आनी 7व्याक पर्यंत हर एकल्याक घडलें. सकटां फाटल्यान ती स्त्री मरण पावली. तर मेल्यांचें जिवंतपण जावच्या दिसा त्या 7 जाणां पैकी कोणाची बायल ती जातली? ते 7य जण तिचे लागीं लग्न जाल्ले न्हय?" जेजून तांकां जाप दिवन म्हळें, "कितून पर्यंत तुमी फटवून पडल्यात? तुमकां पवित्र पुस्तकाची समजणी ना. देवाचे पदवे विशयांत ती कळीत ना. देखूनच तुमी फटवून पडल्यात. मेल्यांच्या जिवंतपणा वेळार दादले आनी स्त्रियो सर्गींच्या आंजा बरी जातली. देखून तांकां लग्न आसचें ना आनी मेल्यांच्या
जिवंतपणा विशयान म्हणजे जाल्यार देवानच तुमकां सांगलें तें तुमी वाचलां न्हय. हांव अब्राहमाचो देव, इजाकाचो देव आनी जाकोबाचो देव. तर तो जिवयांचो देव, मेलयांचो न्हय. लोकान हें आयकलें आनी ताचे शिकवणेक ते सगळे विस्मीत जाले. वर्तो उपदेश. जेजून सादुसेवांचे तोंड धांपयले म्हूण आयकून फारिझेव सांगाता मेळ्ळे आनी तांचे मदल्या एकल्यान जेजूक पारखूंच्या इराद्यान अशें सवाल केले. मेस्त्री, नियमशास्त्राचो अतिवर्त उपदेश खंयचो? जेजून ताका जाप दिली, सगळ्या तुज्या काळजान, सगळ्या तुज्या आत्म्यान आनी सगळ्या तुज्या मनान सर्वेस्पराच्यो तुज्या देवाचो मोग कर. होच अतिवर्तो आनी प्रथम उपदेश. आनी दुसरोय ताचे सारको, तुज्यो करताय तसो तुज्या पेल्याचो मोग कर. ह्या दोन उपदेशांचेर सगळे नियमशास्त्र आनी प्रवाद्यांचे उतर बांदून आसात. दाविदाच्या पुता विशयान सवाल. एक पावटी फारिझेव सांगाता मेळिल्ल्या वेळार जेजून ताका सवाल केले, क्रिस्ता विशयान तुमचो अभिप्राय कितें? तो कोणाचो पूत? दावीद असो म्हणून जाप दिली तांणी. तवळ तो तांचे लागीं विचारी, तर पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणान दावीद ताका सोमी म्हणून उलो करता कशें? दाविदान म्हणला, सांगलें सर्वेस्परान म्हज्या सोमियांक, बस तूं म्हज्या उजव्याक, पाडाव कर तुज्या वयरी. तुज्या पांयां तळा हांवें घालीसर, अशें दावीद ताका सोमी म्हणून उलो करता. जाल्यार तो ताचो पूत कसो? कोणाचेनच ताका जाप दिवंक जालें ना आनी त्या दिसा थावन ताका सवाल करूंक कोणाकच धैर्य पावलें ना.